मोरपिल्ला केपेचा इश्कोलाची अवतिकाय झाल्या। सरकारक कागाळी केल्यार लेगीत कसलीच दखल घेना। इश्कोल दुरुस्त करता म्हणून उतर मात दिता, पण कायच हालचाली ना। भुरग्यांनी या इश्कोलात शिकपाक वचप काय मरपाक हे एक आता मोठे कुवाडे जाऊन रावला। सरकार अपघातांची वाट पळयता होय, आम्ही कितले म्हणून तडजोड करप। जो मेरेन इश्कोल दुरुस्त जायना तो मेरेन भुरग्यांक धाडची ना। पालकांनी सरकाराक शिटकावणी दिल्या। पळयात देविदास गावकारान दाखयली उदरगतीच्या काळातली फुटकी शाळा। सरकार म्हणता की आपूण खंय विकास करपाक कसोच फाटी आसचो ना, पूण जेन्ना खंयच्याय गांवचो विकास जातलो जाल्यार शिक्षण हें सामकें म्हत्वाचें आसा। पूण दुर्दैव आमचें की गांवांतल्यो शाळ्यो जर पळयल्यो जाल्यार त्या शाळांनी शिकपाक वचपाचें न्ही मरपाक वचपाचें अशी परिस्थिती आसा। आयज मोरपिल्ला केपें हांगासरल्या जे प्रायमरी स्कूल आनी गव्हर्मेंट हायस्कूल ह्या दोनूय स्कुलाची इतली वॉस्ट कंडिशन जाला की ह्या स्कुलांनी भुरगीं आयल्या जाल्यार 101% चिड्डोन मरतले। ताका लागून ह्या पेरंट्सांनी आयज एकठांय येवन आपल्या भुरग्यांक खंय आतां 5 तारखेच्या नंतर म्हणजे नवें स्कूल जेन्ना ज्या दिसा साकून सुरू जातलें तेन्ना साकून स्कुलाक धाडचेच ना अशा तरेची भुमिका घेतला। कारण ह्या स्कुलाची इतली वॉस्ट कंडिशन जाल्ली आसा ती केन्नाय मोडून पडपाक शकता। सरकाराक कितलेशेच फावटी पत्रकां बरयलीं जाल्यार सरकार म्हणटा की करता करता करता, पूण प्रॅक्टिकल कांयच करना। पळोवया ह्या लोकांची खंत आनी ह्या शाळांची परिस्थिती कितें आसा ती। जेन्ना हो आमचो हायस्कुलाचो विशय आयलो, आमी हांगा टिचरीक मेळ्ळे, एडमिनिस्ट्रेशनाक मेळ्ळे, त्याच पद्दतीन म्हाका याद आसा सरकार तुमच्या दारी हो जेन्ना उपक्रम जाल्लो तेन्ना सर रोहन खंवटे, सुभाष फळदेसाय सर आनी निलेश कबराल सर आयले, आनी तेन्ना आमचे स्थानीक आमदार एल्टन बाब डिकोस्टा आयले। तेन्ना फोर्सान तेंकां हांगा हाडून शाळा दाखयली, आमदारान सगळे भोंवडायलो प्रत्येक क्लासरुमाक, आनी कितें परिस्थिती आसती तेन्ना सांगली। आनी जे पळय सिमेंट गळटा, उदक पावसाक गळटा किंवा हांगा ज्यो प्रोपर फॅसिलिटी ना त्यो दाखोवन दिल्यो। आनी आमकां तेन्ना एक उतर दिलें की आमकां एक बरी संद मेळ्ळी की लोकां फुडें वचून कितें रियेलिटी आसा गांवची स्कुलाची ती पळोवपाक संद मेळ म्हूण। पूण तेजे नंतर कांयच जालें ना। करस्पोंडन्स ज्या पद्दतीन जावंक जाय तें सगळें करस्पोंडन्स हायस्कुलांतल्यान जाल्लें आसा। एक स्टुडंटान तुमकां तें सांगलें आसा कितलें इस्टिमेट जाल्लो रिवायज म्हूण सांगतात, अजून कांय जालेंच ना। तेजे नंतर केप्यां आमचे ऑनरेबल CM डॉक्टर प्रमोद सावंत सर केप्यां आयले, तेन्ना एक पंचायत म्हूण रिप्रेजेंट करता आसतना उलोवपाची संद मेळ्ळी। तेन्नाय बी बाकीच्या बरोबर आमचे आमदार तेंचे बरोबर थंय बसून लागीं आशिल्ले, तेन्ना होय प्रस्न आमदाराच्या आमदारान जशें आमी डिस्कस करतकीर थंयसर CMा मुखार मांडलो, CM म्हाका उलोवपाचें आसा, उलोवपाक संद दिली। तेन्ना इतलेंच सांगलें की मोरपिल्ला स्कूल सातत्यान 7 वर्स कंटिन्युअस 100% रिजल्ट दिला, त्या स्कुलाक इन्फ्रास्ट्रक्चर ना। आनी सरकारा कडेन इतली मागणी की जाता तितले बेगीन आमचे जे स्कुलाचे जे पेंडींग काम आसा की तेमी बेगीतल्या बेगीन ते स्टार्ट करचे। हे स्कूल जे आसा वेरी बॅड कंडिशनान आसा, गव्हर्मेंटा लागीं मागता की ताणें ते जातल्या बेगीन सार करचें। ह्या स्कुलाचें कंडिशन इतलें वर्स जालें आसा की ह्या स्कुलांत भुरग्यांनी शिकपाचें ना। आतां ह्या स्कुलाची बिल्डींग एनी टायम कॉलेप्स जावंक शकता आनी इट इज अ हायली अ रिस्क फॉर द स्टुडंट्स। वण्टी बी फुटला, वण्टी फुटल्या सायडीन, खिडकी ना, खिडक्या ग्लास गेला, फुटला बेंची मळलेली आसा, पावसाक गळटा बीन, एक स्टुडंटांनी कापेत घातलेली गेल्या त्या वर्सा जून म्हयन्यात। आमी 2020 आनी 2021 मध्ये 5 फावटी ऑथॉरिटीक लॅटर केले, मागीर तेजे फाटल्यान 2021 60 लाख सुमार सँक्शन जाले, पूण हें काम स्टार्ट जालें ना। आनी काम स्टार्ट जालें ना म्हूण परत 2 फावटी आमी ऑथॉरिटीक परत लॅटर केलें, तरी अजुनूय काम स्टार्ट जालें ना। आनी आमकां आतां तें सँक्शन जालां काय कितें तेंय खबर ना। आनी इश्कोलाची भुरगीं बारीक बारीक भुरग्यां टॉयलेटी वयता, इश्कोलाची टॉयलेट आनी इतली परिस्थिती वायट पयल्यार म्हळ्यार लज दिसपाची। वयर जो फर्स्ट फ्लोर आसा पळय न्ही ताजेर ते सिमेंटाचे कोपचे पडटा, आनी पावसाक थंय बसयनात। मागीर पंचायतीचो हॉल आसा, त्या हॉलांत भुरग्यां बसयता, एका क्लासरुमान एका हॉलान 3-3 क्लासरूम कशें शिकपाचें। जाल्यार आतां एका थळाव्या आमदाराचे उत्फर्के, ताणेंय आपल्या वाठारांतल्या इश्कोलाची परिस्थिती पळोवन खंत उक्तायल्या। जेन्ना आमगे प्रकाश बाबान सांगले ते प्रमाणे जेन्ना प्रशासन तुमच्या दारी, सरकार तुमच्या दारी म्हणटा तेन्ना मोरपिल्ला तेन्ना 2-2 मिनिस्टर येयले, तेन्नाय आमी दाखयले। जेन्ना चीफ मिनिस्टर येयलो, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर केप्यां येयल्लो, तेन्नाय आमी ताका प्रश्न विचारलो काडलो, आनी तेणें आमकां जवाब दिल्लो की बिफोर नेक्स्ट एकेडेमीक इयर हें आमगेलें प्रस सुटावें जातलें म्हूण। हें जालें म्हणटरी मिडियार येयलें म्हणटरीच कितें जालें,
प्रशासन जाग जाले इतली वर्सांनी दोनांतले नेक्स्ट डे ताबडतोब एडुकेशन डायरेक्टरान आनी आमगेलो सेक्रेटरी एडुकेशनान मुनीस धाडे पाडी आनी थोडे जाण पेरंट्सांक आनी पीटीएक तांकां मातशें दिसाबूल केलें की बिना काय तुमचे प्रोटेस्ट करनाकाय आनी आमी तें काम स्टार्ट जाता म्हूण आज एक वीक जालो आजून स्टार्ट जालें ना काम. आज सेम प्रस्न हिंग मोरपिल्लो आसा. म्हाज्या पेरंट्सां कडेन मागता आमकां डिसिजन घेताय तें फॉर्म घेवपाचें आयदर सरकार न्हिदलो आसा वो एडमिनिस्ट्रेशन न्हिदलो आसा. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, समृता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू.